तुमकां नमस्कार. आयज आमी केरीत भाशेन आमचे फातिमा फिरगोज सिल्वर जुबली सॉकर कप ऑर्गनायज करता, कित्याक आयज ह्या वर्साक आमी 25 वर्सां आमची फिरगोजीची भरतात. ही खुशालकाय परगटूंक ह्या फुटबॉल टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला आनी ह्या टोर्नामेंटा वरवीं ही खुशालकाय, आमची खुशालकाय दुसऱ्याय गांवांक पावोवंक आनी भशेन आमच्या गांवांत आशिल्लें टॅलंट, फुटबॉल खेळपाचें टॅलंट अदिकान अदीक वाडोवंक, तेंची कला वाडोवंक, हे जावन आसा आमचे प्रयत्न. म्हणटच फातिमा सायब आमच्या आस्कारीन, तिका मुखार घालून आमी बरें आवडयता सगळे टिमीक आनी ह्या खेळा वरवीं अदिकान अदीक सेवन मायचो मोग, हुस्को सगळे कडेन परगट जावं, हो जावन आसा आमचो हेतू, ही जावन आसा आमची मागणी. फादर, आज मसी संडे, ताचे बद्दल. मसी संडे, ओके. आयज जावन आसा एक खुशालकायेचो दीस, म्हत्वाचो दीस, कित्याक आयज मसी संडे, काकलुतीचो आयतार आयज आमी समरमता. जेजूची काकलूत शिमान मेर नाशिल्ली. जेजूची काकलूत दर एका मनशाक जेजू फावो करता. ही जेजूची काकलूत आमी आयज घेवन आयजूच हो टोर्नामेंट आमी सुरू करता आनी हे सगळे प्लेयरांक, खेळगड्यांक, ऑर्गनायजरांक आनी सगळ्यांक, अदीक करून दिकरपल्ली स्पोर्ट्स क्लबाच्या वांगड्यांक आनी आमची फिरगोजीच्या सगळ्या संस्थांक ही जेजूची काकलूत मेळोवंक आनी जेजूची काकलूत घेवन ताणें आपल्या घराब्यांत ही किरणां, जेजूची काकलुतीची किरणां शिंपडावन तांचे पासत आमी मागता आनी तांकां सगळ्यांक आमी बरें आवडयता. इतलें सांगून म्हजी दोन उतरां सोंपयता. की आनी केलगोड्यानो, गिरीत भाशेन खुशालकाय भोगता. आमची फिरगोजीक 25 वर्सां भोगता. लेडी ऑफ फातिमा इगोर्जीक 25 वर्सां वतात. दोन फादर आतां सांगतालो, विचारतालो ताका, 2000 मायाच्या म्हयन्यान 2000आन ती बांदली आनी 2025 वर्सां कमी आसा. 25 वर्सां. सगल्यांनी ताळयो मारुया आनी ते सगळे फिरगोजकारांक परबी दिवया. जर तर सगळे फिरगोजकार हांगासर नासत, पूण तुमी प्रतिनिधी कशे आसात, हे ती स्वातीर आहा, पादिगार आहा आनी हांवूय बी आहा आनी केलगोडी आसात, मोडी बॉयज आनी गोड्डा. हे हांगासर हो टोर्नामेंट देखून केला जाल्यार तुमी हे silver jubilee, silver cup, silver jubilee cup, jubilee cup आमी म्हणटा. तेच बरोबर आख्खो संवसार 25 वर्सां jubilee year. This year itself is a jubilee year, उत्सवीक वर्स तें. आनी हे उत्सवीक वर्साक काय बरें तुमचे फिरगोजेक रुपया उत्सव घडून हाडला, देखून आमकां उमेद भोगता. आनी केरीच भाशेन हे भुरग्यांनी देख घेवची ह्या खेलगड्यांचे. हे खेलगडे दोनूय सायडीन, आमचे मोडी बॉयज आनी बोड्डा, हे दोनूय ह्या वोताच्या भारान खेळून आनी सांजेचे आहात आमचे पाड्डेचे आसतली आनी ह्या दिसांनी फुटबॉल टोर्नामेंट हांगासर जातलो. देवाचे बेसां मागुया सगल्या खेलगड्यांचे. ऑर्गनायझर्स, आमचे फिरगोजीचे ऑर्गनायझर्स फिरगोजकार आसात आनी जो तर पादिगार is a backbone of all these things, celebrating your jubilee, jubilee cup तो करता आनी जायते ऑर्गनायज करता आमचे फिरगोजीन. ती फिरगोजीन दिसून येता आनी this church itself is a vibrant church कशी जाल्यार पादिग्रा बराबर सगल्या फिरगोजकारांक आमी ताळयो मारुया. तुमी ताका सांगात करतात आनी हे सगळे जुबली अदीक उमेदीन हाडून तुमी वावरतात, देखून सगल्यांक तुमकां शाबासकी. हो टोर्नामेंट आनी जायते कार्यावळी तुमी फुडें व्हरच्यो आनी तुमी ही 25 वर्सां आदी बेगीनूच आनीकूय 25 वर्सां मेळून silver, may the silver turn into gold, भांगाराची उत्सव तुमकां. आनी आमी देवाचे कृपेन दवरले जाल्यार पाप साहेबा भाशेन फादर जोकींग आनी म्हाका दांडो घेवन येवपाक मेवल्यार बरो 50 वर्सां. देव बरें करूं. God bless you and wish you all the best for all the programs that you are doing. Thank you. May God bless you all, parishioners of Fatima, Digarpali. Thank you. God bless you all.